नमस्कार. दनपारच्या खबरांत कानिफनाथ तरेचो येवकार. खबरो विस्तारान. गोंयच्या उद्देगांनी प्रायव्हेट जॉब भायल्यांक गेल्यार गोंयकारांनी खंय वचपाचें, सरकाराचें स्पश्ट धोरण जाय. विजय हेडॉन. सगळ्या मुखार फटिंगपणां उलोवपी दिगंबर खंय हारला. ताणें देवाचो भंय घालून कांयच जावपाचें ना. विजयाचो थोमणो. धेंपो आपलो इश्ट तो इश्टूच उरतलो. ताचे आड नेगेटिव्ह प्रचार ना. इंडी अलायन्साचो खंय पॉझिटिव्ह प्रचार. तुमचे कडेन डेटा ना. आमी जेन्ना विचारतात एम्प्लॉयमेंट लायले ते कोण, ते खंयचे, ते म्हणटा गव्हर्मेंट सेज वी हॅव नो डेटा. सरकार आसा कित्याक? एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तुमची कित्याक आहा? देर हॅज टू बी अ सिस्टम टू इट. सिस्टम इज दॅट हे तुज्यो नोकऱ्यो ओपन अप जावपाच्यो आसात. हांगा भुरगे बाबा कितले तयार आहा. ओके, एक भशेन की गोंयकार मातसो सुशेगाद, हांव तें नाकारना, आसूंक शकता. पूण गोंयकाराक जरी नोकरी मेळटा म्हणून कळत ना. हांव एक लोकप्रतिनिधी म्हणून सांगता, लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाका नोकरी खंयची गोंयांत अवेलेबल आहा हें म्हाका कळपाक जाय. कांय लोकांनी आमदारांनी आपूण सरकारी नोकरी दिता ह्या वाक्याचेर आपली पॉलिटिकल करियर्स केली. तुम्ही आज जेन्ना प्रचाराक वता तेन्ना जेन्ना जॉब दिता म्हणटात, म्हाका दिसना की एकूय आमदार लोकांक सांगता की आपूण प्रायव्हेट सेक्टरा भितर जॉब दिता. राजकारणी जबाबदार न्ही हाचे खातीर. 100%. ताजेर एक दुसरे भशेन तूं विचार कर की प्रायव्हेट नोकऱ्यो जेन्ना तुका मेळना, गोंयकारांक गोंयांत प्रायव्हेट नोकऱ्यो मेळना, तेन्ना गव्हर्मेंट नोकऱ्यांचेर प्रेशर वाडटा. एक नोकरेक 5,000 लोक फुडें येतात, ते मागीर कोणाक लाच दितात. हें सगळें हें तूं परतें चिंत. नोकऱ्यो जर गोंयकाराक मेळना गोंयांत, तर तो खंय वतलो? गव्हर्मेंटाचेर. प्रायव्हेट नोकऱ्यो जर मेळ्ळ्यो जाल्यार गोंयकार ते काम करतलो इतलो विश्वास आसा तुमकां? 100% पूण विथ द प्रॉपर सॅलरी. आनी तो वचचे पयलीं 45 मिनटां पयलीं तो म्हज्या ऑफिसान आशिल्लो, आनी जंय ताणें सगळ्यांक उघडपणान सांगिल्लें 18 वर्सां हें आयकूंक येता म्हणून की आपूण बीजेपीन वता म्हणून, आपूण केन्नाच वचचो ना म्हणून. एक कावन्सिलराक ताणें सांगलें. हें इतलें सांगून तूं कॅट करता सगळ्या जगाक, आनी आमी विचारल्यार तुका दुखता, आनी आमी विचारप ना म्हणून सांगता. विचारल्यार तूं सांगता की दामबाब पळयतलो. सो तूं कोणाकूय आनी कोणाक भिवय, आमी भिनात. आनी ताका कळटलें की लोकूय ताका भिनात. तर हांव दिगंबराचेर डायरेक्ट चार्ज करता की ताका ताजी सपोर्ट बेज हारल्या फ्रॉम कावन्सिलर्स टू पीपल. तो कावन्सिलर वोट ताका हांव चॅलेंज करता, ताका सांग वोटींग सिक्रेट बॅलेटान कर म्हणून. काम कशें साल्वार करता तें पळोवया. तुवें मारपाचो हा वोट अशें करून दादागिरी करून गुंड जे एंटी सोशल एलिमेंट म्हणून बीजेपीन जेलान घाल्ले, प्रिव्हेंटीव डिटेन्शनान, ते ताजे वर्कर, ते बीजेपी युवा मोर्चान मेंबर केल्ले आहा ताजे. सो तांची हिस्ट्री सगळी म्हजे कडेन आहा. म्हाका काडपाची ना ती हिस्ट्री आतां. पूण एकूच तुका सांगता, दिगंबर कामत हारला म्हणून तो हें सगळें उलयता, आनी कित्याक कितें उलोवना. भाशणां पॉवरफूल, पण भितरल्यान विजय कितें तरी वेगळें करता. हे कितें भितरल्यान भायल्यान? डेपो फ्रेंड इलेक्शनाचे आमी स्टँड घेतला तो देप्याच्या अगेन्स्ट आहा. पूण आज मेरेन म्हजो देपो फ्रेंड. हांवें देप्याक खंयच क्रिटिसायज करूंक ना. पूण हांव इंडिया एलायन्सा बरोबर आशिल्लो. हें सगळें गोंयकार. तुम्ही तुमच्या प्रचारा कडेन प्रामाणीक आशिल्ले म्हणटा तुमी? 100% आशिल्लो. इंडिया एलायन्साक मत मागतना देप्याच्या विरुद्ध आसपाची गरज ना. आय हॅव नॉट आस्क्ड वोट इन अ नेगेटीव मॅनर. आय हॅव आस्क्ड वोट इन अ पॉझिटीव मॅनर. हाजे खातीर मत मारा. गोंयांत हीट वेव्ह एक्शन प्लान आनी एअरपोर्ट एमर्जन्सी रिस्पॉन्स प्लान चालीक लायला. मुख्यमंत्री सांगता लोकांनी हवामाना विशयी म्हायती दिवपी सचेत ॲप डावनलोड करचो म्हूण उलो. अरिश्टाचे परिस्थितीक लोकांक आदार करूंक गोंयांतल्या 11 सायक्लोन शेल्टरांत खंय 400 आपदा मित्रांक दवरल्यात. मान्सूनाच्या फाटभुंयेर मुख्यमंत्र्यान DMA यंत्रणेची बसका घेतली. हे फावटी लोकांक आमी टायम टू टायम अलर्ट करपा खातीर गोवा हीट वेव्ह एक्शन प्लॅन 2024 हो आमी तयार केल्लो. लोकांक प्रत्येक फावटी हीट वेव्ह एक्शन प्लॅन करून प्रिवेंशन एंड मिटिगेशन ताजे इम्पॅक्ट कितें आशिल्लें हाजी प्रेस रिलीज आमी प्रत्येक फावटी करताले. आनी हीट वेव्हचो त्रास लोकांक जावचो न्हू म्हणून 14 मार्च 2024च्यान आमी हे कंटिन्युअसली प्रिपेर्डनेस लोकांच्या मदीं सुरू आशिल्लें. आनी तेजेय बी पर्सनली जे आसा पळय न्ही, हे कलेक्टरा कडल्यान आमच्या स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडल्यान वयताले. प्रेस मिडिया आसत, जनरल पब्लीक आसत, सचेत पोर्टल एपाचेर आमी 7 दीस पयलीं अलर्ट जो आसा पळय न्ही, सगळ्या डिजास्टरांचो अलर्ट जो जो आमच्या कडेन येता तो दिता. ताच्या खातीर गोंयांतल्या सगळ्या लोकांनी, गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट, बाकीच्या सगळ्यांनी IMD कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेवन टायम टू टायम लोकांक कळप. आनी दोज वर व्हेरी प्रोन टू डिजास्टर, म्हणजे आमचे बोटी आसतल्यो भायर वयता ते आसतले, किंवा
रिस्क कितें कितें आसा हें सगळें ताजेर आमी सदोदीत हें करीत आसा. सर जी बाकीची प्रिकॉशन्स जी घेवपाक जाय म्हणजे चुकून एअरपोर्टाचेर पूर्ण उदीक भरून उरलें, लँडींग जावंक शकना, ही एमर्जन्सी आसूं शकता. एमर्जन्सी लँडींग जाल्यार थंयसलें उदीक खाली कशें करप हेजी प्रिकॉशन म्हणजे जे डिजास्टर मॅनेजमेंट म्हणून आमच्या कडेन आसा पळय ताजी प्रिकॉशन्स आमी घेता. आमच्या कडेन ट्रेन आपदा वॉलंटियर्स आसात, जवळपास 400 वॉलंटियर्स जेंकां आमी फायर आनी पुलीस हांच्यांनी ट्रेन केल्ले. ते वेगवेगळे कडेन आमकां तेंचे फोन नंबर्स हे ते आसा, ज्या जाग्यार गरज लागली काय त्या जाग्याचे वयले आपदा वॉलंटियर्स म्हणजे वी कॉल इन देम द आपदा मित्र आनी तांकां आमी टायम टू टायम थंयसर आफयता आनी ते वॉलंटरिली काम करपाक तयार आसता. कला अकादमीच्या कामाचो ऑडिट रिपोर्ट दिवंक सांगला. गळटी कांडाचेर एक्शनीचे कशें कितें काय विचारल्यार मुख्यमंत्र्याची जाप ह्या फुडें खंय कसलीच बेजबाबदारपणां खोपोवन घेवचें ना. PWDक सांगला. तेवटेन सांस्कृतीक प्रदूषण वाडटा म्हूण पद्मश्री विनायक खेडेकार पुरस्कार सुवाळ्याक उलयिल्लो. मुख्यमंत्री म्हणटा संस्कृती एकचार तिगोवंक यत्न चल्ल्यात. तेजो ऑडिट रिपोर्टूय बी ऑलरेडी सबमीट करपाक लायला. पयलीं तेजो रिपोर्ट करपाक घेतलो, तो रिपोर्ट तेजो सबमीट जातलो. बट तेजे ऑलमोस्ट ऑल प्रिकॉशन्स जी कितें घेवपाक जाय पळय ती PWDच्या PC इन्स्ट्रक्शन्स दिला की ताणें खंयसरूच म्हणजे ह्या बाबतींतली कसलीच हलगर्जीपणां ह्या कडेन जावची न्ही हाच्या खातीर प्रिकॉशन्स घेवची हें सांगलां. मजगती संस्कृती प्रदूषण वाडटा म्हूण पद्मश्री विनायक खेडेकर उलयल्ले. मुख्यमंत्री म्हणटा संस्कृती तिकोवंक सरकाराचो यत्न. पद्मश्री विनायक खेडेकर हांच्या बाबतींत खरोखरूच गोंयची संस्कृती वाचोवपाक जाय म्हणून तांच्यांनी वेगवेगळे लिखाण त्या गोंयच्या पारंपारीक आनी संस्कृतीचेर ते करीत आसात. गोंयची संस्कृती वाचोवपा खातीर म्हणजे सरकारूय आपल्या कडेन सातत्यान प्रयत्न करीत आसा. आमच्या वांगडा एकोपो टिकप हें खूब म्हत्वाचें आसा. हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन हे गोंय पारंपारीक रित्या गेली कितलींशीं वर्सां रावत आयिल्लें आसा. नाहक थोडे लोक अशा पद्दतीचो दोगांच्या मदीं फूट घालपाचो प्रयत्न हे वेळच्या वेळी करता अशा लोकांनी घालचें न्ही. आनी कोणीच अशा पद्दतीन खंयच्याच संस्कृतीचेर किंवा खंयच्या आमी म्हणटा की सांस्कृतीक ठेवीचेर टिका किंवा टिप्पणी ही करची न्ही ही म्हजी रिक्वेस्ट आसा. आनी टिका किंवा टिप्पणी केली आसत जाल्यार बी सरकार भुगी रावचें ना. आमी कडक आतां पर्यंत जाल्ल्या एक्शन म्हणजे आमी इन एक्शन लोकांक ज्या पद्दती दाखयल्या ताची इन फ्युचर सुद्दां अशा पद्दतीचो प्रयोग केलो वता. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मुळगांव दिवचले आचल कुंडयकर हांच्या घराक उजो. शॉर्ट सर्कीट जाल्ल्यान उजो म्हूण दुबाव. घरांतले सामान लासून काबार. म्हायती मेळटकूच दिवचले उजो पालोवपी दळ घडणूक थळार पावले. पावता म्हणसर कांय वस्तू लासून काबार. आग आटोपात हाडूंक उजो पालोवपी दळाक येस. आमकां असो खबर कळ्ळी की जी आचल आनंद कुंडयकर यांचे घर शॉर्ट सर्कीट जावन ते जळ्ळें. ताबडतोब आमचे हांगेले स्थानीक लोक जे जमलेले हांगा तेंच्यांनी ताबडतोब फायर ब्रिगेडीक फोन केलो. रोखडेंच आमकां कळना फुडें आमी सगळे आमचे पंच स्थानीक पंच मधू हळणकर, आमचे सरपंच मानशी कवठणकर, डेप्युटी सरपंच आमचे गजानन मांद्रेकर, बाकीचे हांगेले जे सगळे आमचे रहिवासी हे रोखडे सगळे धांवून येयले आनी तेंच्यांनी सगळे फायर ब्रिगेडाक तांकां मदत केली. आनी चडांत चड म्हणजे तिचें घर ते चडांत चड ते जळयले आहात. थोडे तेंचे भांगर जे तिच्या आंगा वयले आसले ते जळोन गेले. वॉशिंग मशीन अशें सादारणशें तिका 5.5 लाखा वयर म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे 5.5 लाखा वयर ती लुकसाण जाल्ली. आनी अशी लुकसाण जाल्ली आहा की जेणे करून तिका ती अनाथ जाल्ली आहा आनी घर सुद्दां तिका आतां रावपाक ना अशें जाल्ली आहा परिस्थिती. हो इन्सिडेंट जाल्लो तूं खंय आसलें? हांव म्हापसा आसलें, भाजी घेवन बसलेलें तेन्ना हांगासरले हांगा कोण तरी म्हाका वाड्या वयल्या लोकांनी कॉल केलो की तुमच्या घराक आग लागल्या. तेन्ना फायर ब्रिगेड येयला तो उजा पालता तूं सुशागाद यो अशें म्हणून सांगलें म्हाका भियो नाका म्हणून. पालये पेडण्या फाटले कांय दीस बिबटो भोंवता. वासरां सुणे व्हरता म्हूण थळावे सांगतात. आतां लोकवस्तीतूय भोंवता म्हूण थळाव्यांक भंय. थळाव्यांच्या कागाळे उपरांत राना खात्यान बिबट्यांक धरूंक पांद्रो लायला. मजगती विनोडा पेडण्या बिबटो भोंवताना CCTVत कॅप्चर जाला. सध्या पेडणे तालुक्यान बिबट्या वाघांचो जो धुमाकूळ सुरूच आसा. काही दिसा पयलीं तुयें हांगा दिसलें, तेच्या उपरांत विरनोडा, आतां सध्या पाली हे गांवांत धुमाकूळ घालताना आमकां दिसपाक येता.
गेल्या काही दिसाच्यान हे पालये गांवान लोकांच्या वस्तीन येवप सुरू आसा. रातचे 9, 9:30, 8 म्हणजे टायम सांगपाक येना, पूण ते खाला उतरतात. सगळ्या वाटेन रान आसा आणि एका देगेन लोक रावतात. लोक वस्तीन सध्या येवपाक लागलेले आसात. सो हालींच आमचे एक 4-5 दिवस अगोदर आमचे एक स्थानिक आसा हांगासर रवळू परब म्हणून, तेंचे एक घरा सायडीक एक गोठो आसा गोरवांचो. तो इन्सिडंट असो जालो की रातच्या 2 सुमार थिंगासर वाघ इलो आणि सो गोरवांचो बोवाळ जालो म्हणून तो उठलो आणि पळयता जाल्यार थंयसर वाघ आसा. सो तो भिलो. सो तेणे दुसरे दीस म्हाका इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जालो. ओके. सो आमी एज अ पंच मेंबर हांगासर लोकल हांवें डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जाला म्हणून. सो तेंच्यांनी व्हेरी नेक्स्ट डे आमकां रिस्पॉन्स केलो की तुमी फक्त प्लेस आयडेंटिफाय करा, आमी थिंगा इजरो इन्स्टॉल करता म्हणून. कारण कितें असू शकता? जंगल कमी झालं. बरोबर. जंगल कमी झालं त्या कारणान गांवान येवपाक लागले. टायमींग बी असो ना, रात्री ते याच्या 12 उपरांत बी असो. ओके. कुत्रे बी असे भोगतात कोण येयले का ना अशें. बरोबर. ओके. आता सध्या खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काय जाळी घातल्या काय? जाळी घातली खंय तर पिंजरो घातलो. काल येवपाचे असले ती. कोण फॉरेस्टवाले? हां येऊन गेले तर. येऊन गेले. ओके. एकंदर ह्या विशयाचेर संबंधित डिपार्टमेंट, कन्सर्न डिपार्टमेंट, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान लक्ष दिवन हे लोकांक हे जे त्रास जाता हे दूर करप खूप गरज आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगेमनी. येरादारी पोलिसांनी राबयल्ल्या खाशेले मोहिमे खाला 22 ते 25 मे मजगती सुमार 4885 वाहतूक कायदो मोडप्यांचेर कारवाय केल्या. सुमार 70 जाण खंय सोरोप येवन गाडी चलयतना धरल्यात. 100 वर खंय हेल्मेटा शिवाय गाडी चलयतना धरल्यात. धर्माचेर वादग्रस्त कॉमेंट वा पोस्ट करून तणाव करतल्यांक म्हयनोभर तरी भितर उडोवपाची खर ख्यास्तीची कायद्यात तरतूद जाय. आमदार मायकल कायदो दुरुस्ती मागता. गांवांनी लोकां मदीं वायटपणां जातली. सोशल मिडियार लोकांनी भौशीक समस्या घालच्यो. धार्मीक इशू नाका. मायकल खंय विधानसभेत इशू काडटलो. देवी लयराई आसूं सेम कितली शेकडे वर्सां जाली, म्हणजे 500 वर्सां जाली, 1000 वर्सां, 1500 वर्सां हे आदले आमचे देवस्थान हे आमी म्हाका दिसता आमी डिस्टर्ब करूंक पारना. हे खंयसरूच तेणी लोकांनी रॉंग कमेंट घालूंक पारना. तुमकां हांवें आत्तां सांगलां की विशीस घाला बरें, तेजे भायर हे प्लॅटफॉर्म यूज करूं नाका. तुमी तुमचे हेचेर कितें घाला, तुमचे पर्सनल. आपूण हें काम करूंक सोदता, हें रॉंग आहा, हिंगा होणें पडल्या, ती गटर ओपन आहा, तो फुटपाथ डॅमेज जाल्लो आहा, तेजेर घाला न्हू. इलेक्ट्रिसिटी सारकी चलना, ट्रॅफिक पुलीस लोकांक त्रास करता, हे घाला न्हू. सरकाराचे नोदरे काडून दाखोवया, पंचायतीचे नोदरे काडून दाखोवया की रॉंग कितें जाता पळय तें. हें नाका आसलें कॉन्ट्रोवर्सी कसले घालप ते. आनी म्हाका दिसता की हे स्ट्रिक्टनस आनीक जावपाक जाय. लेजिस्लेशन येवपाची गरज आहा एसेंब्लीन की जे रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करतले कोणूय आसूं तो, एका पयलीं मिनिमम 15 ते 1 म्हयनो भितर उडोवपाची. एका बेल मेळोंक पाना, ज्युडिशियल कस्टडीन एका दवरपाचो की हे एक सिग्नल वयतलें की कोणेच रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचे न्हू. एसेंब्ली सगळे पॉयंट्स म्हणटात. हांव मानतलो न्हू. एमेंडमेंट येवपाची गरज आहा की हे येयल्ले दिसा एक ना एक कॉन्ट्रोवर्सी चालू आहा. आतां डिस्टर्बन्स जाता, आख्खे विलेजीन डिस्टर्बन्स जाता, आख्खे स्टेटीन डिस्टर्बन्स जाता. लोक सगळे एकठांय जाता, उचामोड जाता. आमचे सगळे फ्रेंड एकामेकाक पळोवपाचे फाल्यां बंद जातले. हे म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान हेचेर एक चिंतपाची गरज आहा आनी एमेंडमेंट जाय जाल्यार हाडपाची गरज आहा. तीन राज्यांनी म्हादयच्या एकठांय पळोवणे विशीं केल्ल्या अर्जाचेर प्रवाह समिती कडच्यान अजून कांयच रिप्लाय ना. गोंय जापेक रावला.
आमी आमची तयारी दवरल्या म्हूण उदका स्त्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगता. तेवटेन रेन वॉटर हार्वेस्टिंगाक NGOनी मुखार सरचे म्हूण उलो. मादेचे इन्स्पेक्शन करपा खातीर तुमी प्रपोजल दिल्लो अजून कर्नाटकाक. दिल्लें आसा. सो तांचे रिजेक्ट केलो अशें आयकपाक येता की अजून आमकां रिप्लाय कांय येवना. मुखाल्ली 2 दिसां पयलीं चवकशी करून दिली. सर गेल्या वर्षी जे रेन हार्वेस्टिंग साठी जे तुम्ही प्लॅन केलेलं रेन हार्वेस्टिंगसाठी सगळ्यात जास्त आणि मोठ्या प्रमाणात म्हणजे बंधारास म्हणजे स्वतःचे मत. त्याशिवाय मागीर पिट्स बांदपाचे डोंगर माथ्याचेर पालसणाचेर डोंगराच्या पालसणाचेर पिट्स मारप तातूंत उदक स्टोर कित्याक आतां एक स्ट्रेनियस एक जालो पूण तातूंत कशें आसा NGO लोकांनी काम करपाक जाय. शेतकाऱ्यांक तुमी सांगलें जर तुजे जमनी भितर हे मार पिट्स मार तो मारपाक तयार जायना. तरी आसतना आमी प्रयत्न करतात की अशा प्रकारचे डोंगराच्या पालसणाचें उदक स्टोर करचें आसा म्हणजे हार्वेस्टिंग करचें आसा. शिवाय शहरा भितल्यान जे काही बिल्डींग नवीन बिल्डींग सुरू येता पळय ताका टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट जे आसा तांणी कंपल्सरी केल्लें आसा की तुमी बोरवेल घेवन हार्वेस्टिंग करपाक जाय. कितले सर पिट्स मारलेले आमी सांगिल्लें आसा आनी तारीख सुद्दां दिल्ली आसा. अमके तारखेक आमी तयार आसा म्हणून आमकां अवेलेबिलिटी आसत आमची. आतां दोनूय बाकीच्या स्टेटींनी करपाक जाय. आमी आजूच आयकल्या प्रमाणे कर्नाटकान म्हटलां की मॅटर इज सब ज्युडिस इन द कोर्ट आनी कित्याक करपाक इन्स्पेक्शन कडेन ताजेर प्रवाह कमिटीन डिसिजन घेवपाक जाय. नव्यो इंग्लीश मुळाव्यो शाळा सुरू करूंक दिवच्यो न्ही. मुळावें शिक्षण मायभाशेंतूच जाय हें नव्या शिक्षण धोरणांतूय स्पश्ट आसा. कोंकणी भाशा मंडळान नव्या इंग्लीश शाळांक हरकत घेतल्या. इशू शिक्षण खातें मुख्यमंत्र्या मेरेन पावयलो. मुख्यमंत्री म्हणटा नव्या इंग्लीश शाळांक परवानगी ना. कोंकणी शाळेक मान्यताय घेवन इंग्लीश शिकोवंक मेळची ना. की अशा तरेच्यो इंग्लीश मुळाव्यो शाळा गोंय सरकारान गोंयांत सुरू करच्यो न्हय. आमी जर जागतीक पातळीचेर पळयलें संवसारीक जो सिद्धांत आसा तो हेच म्हणटा की मुळावें शिक्षण जें आसा भुरग्यांचें तें मायभाशेंतल्यान जावपाक जाय मातृभाशेंतल्यान जावपाक जाय आनी जाल्यारूच तें योग्य पद्दतीन जाता. आनी म्हाका दिसता गोंय सरकार म्हणया किंवा भारत सरकार म्हणया हांणी हें तत्व मानून घेतलां. नवी जी शिक्षणीक आमचें धोरण आसा राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण जें आतां सगळे कडेन चालीक लागता आनी गोंयांतूय बी चालीक लागपाक लागलां तातूंतूय स्पश्टपणान म्हणिल्लें आसा की मुळावें शिक्षण हें मायभाशेंतल्यान जावपाक जाय. अशें आसतनाय बी इंग्लिशींतल्यान म्हणजे इंग्लीश माध्यमांतल्यान मुळाव्यो शाळा सुरू करपाचो हो यत्न हो गोंय सरकार कित्याक खपोवन घेता हो मोठो प्रश्न आसा. मुख्यमंत्री म्हणटा कोंकणी शाळे खातीर मान्यताय घेवन इंग्लीश सुरू केल्यार एक्शन जातली. हांवें चॅक करूं ना. ह्या दिसांची म्हाका मेल हांवें सगळें चॅक करूंक पावोंक ना. ऑफकोर्स तेंच्यांनी कोंकणी परमिशन घेवन जर इंग्लीश शिकयता आसत जाल्यार आमकां तेंचेर एक्शन घेवचीच पडटली. इंग्लिशींत नव्या शाळांक परमिशन दिना आमी ना दिना. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. 7 नगरपालिका 50 पंचायती बरोबर कबलात केल्या. भोवत्या सुण्यांक सांबाळपाची तांचीच जबाबदारी. जनावरां सांबाळ खात्याचो उपसंचालक नितीन नायक सांगता. दर्यादेगांनी भोवती सुणी वाडल्यात. लोकांच्या आंगार वतात. त्या फाटभुंयेर दृश्टीन संचालकांक बरयल्ले. खातें म्हणटा तांचेरूय पंचायत पालिकेन नजर दवरपाची. तांकां अनुदान दितात. स्ट्रे डॉग्स जे आसा दे फूल स्ट्रे डॉग्स आसा ती इज द मॅन्डेट ऑफ द लोकल बॉडीज पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीज. आमी एज अ गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आमी तांकां स्टरलायझेशन व्हेहिकल्स हेजे खातीर आमी ग्रँट इन एड्स दिता थ्रू द टू द लोकल बॉडीज एंड दे हॅव टू मेक एन MOU विथ द NGO or एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन. तुमचो रोल इतको येता म्हणटा. हय आमी फॅसिलिटेटर आमी फॅसिलिटेट करता. डिस्टी लायफगार्ड जे आसा तेणी लेटर केल्लें तांकां आमी ऑलरेडी रिप्लाय केला की टू टेक हेल्प ऑफ द लोकल बॉडीज. सपोज पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीज आमी मोटिवेट करून गोंयान आमचे 7 म्युनिसिपालिटीन MOU सायन केल्ले आसा आनी 50 पंचायतींनी MOU सायन केल्ले आसा. 14तली 7 आनी 198तली 50 हेणी आनी हय आनी आमचे ऑफिसर्स तांकां मोटिवेट करीत आसा. सो आनी चड हे पंचायतांनी म्युनिसिपालिटीज आमी मोटिवेट करत आसा तांकां टू सायन एन MOU विथ द NGOs सो दॅट तांकां आमचे कडल्यान ग्रँट मेळचें म्हणून and take care of these stray dogs.
ओके, सो अशें जर करत जाल्यार जे स्ट्रीट डॉग जे बायट्स आसा ते कमी जातले, डेफिनेटली कमी जातले. आनी तेंचे स्टरलायझेशन करप इज इम्पॉर्टंट. फुडल्या 5 दिसांत मान्सून केरळात पावो येता म्हूण हवामान खात्याचो अदमास. मान्सूनाक पूरक अशे बदल खंय हवामानात दिसपाक लागल्यात. 1-2 तारखेर केरळात पावल्यार मान्सून 4 दिसांत गोंयांत पावो येता. 2 तारखे मेरेन वेधशाळेचो गोंयांत पावसाचो अलर्ट ना. घरा बिराडाक दितल्यांनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करूंकूच जाय. करना तांचेर कारवाय जातली म्हूण DGPची शिटकावणी. फाटल्या कांय म्हयन्यांत गोंयभर चोरयो आनी खुनाच्यो कितल्योशोच केशी. चडशा केशींनी गोंया भायलेच. ह्या फाटभुंयेर टॅनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह चलता. मोहिमेंत पुलिसांक आतां मेरेन डॉक्युमेंट नाशिल्ले 101 बिराडी मेळ्ळ्यात. गोंय पुलिसांनी गोंयांत कांय कडेन टॅनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह सुरू केला. तातूंत चिंबल आनी कोलवाळे मेळून 100 वयर टॅनंट व्हेरिफिकेशन नाशिल्ले मायग्रंट सापडल्यात. एक्शन चल्ल्या. DGP म्हणटा गोंयकारांनी घरा भाड्याक दितना टॅनंट व्हेरिफिकेशन करपाकूच जाय, नाजाल्यार कायदेशीर कारवाय जातली. पिछले चंद दिनों में ही 1-2 जगह पर कुछ घटनाएं हुई जिसमें जो बाहर से लोग आए हुए थे उनकी शमूलियत पाई गई थी. तो उससे पहले भी हमने कलेक्टर्स के थ्रू भी एक नोटिफिकेशन करवाई थी कि जो टेनेंट्स हैं उनका सत्यापन कराना लाजमी है, ताकि उससे पता चल सके कि जो व्यक्ति यहाँ पर काम करने के बहाने तो नहीं आया हुआ है कहीं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे पहले भी इंस्टांसेस हुए जिसमें बाकी राज्यों की पुलिस ने हमें सूचित किया कि उनके किसी क्राइम में कोई वांछित अपराधी जो है वो गोवा में उसकी लोकेशन आ रही है. तो फिर ये देखा गया कि वो कहीं ना कहीं जाके कोई ना कोई काम करना शुरू कर देते हैं ताकि वो शंका के दायरे से बाहर हो जाए. इसलिए हम आपके माध्यम से भी लोगों को ये अपील करेंगे, किसी भी ऐसे व्यक्ति को अगर वो टेनेंट रखते हैं तो उसका सत्यापन कराना जरूरी है. इससे एक मनोवैज्ञानिक दबाव भी उस व्यक्ति पर पड़ता है, वो कोई ना कोई गलत काम नहीं करता है. इसमें कलेक्टर्स ने 188 IPC के अधीन भी एक नोटिफिकेशन किया है. इनफैक्ट एक टेनेंट वेरिफिकेशन एक्ट की भी प्रिपरेशन की गई है जो हमने लीगल डिपार्टमेंट को भी भेजा हुआ है. उससे ये प्रक्रिया और भी ज़्यादा आसान हो जाएगी और मैंडेटरी हो जाएगा, जिसमें अगर कोई व्यक्ति नहीं करवाता है तो उसमें कोई फ़ाइन का प्रावधान भी होगा. बट अभी तक यही लोगों को मैं ये अपील करूँगा कि ये बहुत ही ज़रूरी है. किसी को आप घर में सर्वेंट रखते हैं, किसी को आप घर में टेनेंट रखते हैं या किसी को एम्प्लॉयमेंट देते हैं तो उसकी पुलिस वेरिफिकेशन जो है. ही आशिल्ली दनपारची अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, प्रुडंट+ ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.